इंटरनल मेंटर म्हणून DRDA under NRLM प्रोजेक्टाक लागून काम करता. फाटलीं 2 वर्सां हांगा काम करता आनी आमचें काम हेंच की सेल्फ हेल्प ग्रुपांची कशी तरेन आमी उदरगत करतली. सेल्फ हेल्प ग्रूप जर फुडें येवपाक जाय जाल्यार गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या एक उपक्रम राबयल्लो आसा, जो सबंद आमच्या गोंयभर 12 जाग्यांचेर स्टॉलां लायिल्लीं आसात. तितून करून त्या जाग्यांक कोणा कोणाक पयस पडटा, तेका थोडे जे आमचे विवो जे आसात, फॉर एग्जाम्पल घेतले जाल्यार आतां आमचे प्रगती विवो जो आसा सांकवाळचो, तेंच्यांनी डीआरडीए कडेन एक मागणी केल्ली की आमकां केटीसी बस स्टँड जो आसा वास्को, तो पयस पडटा आनी थंय आमकां वचपाक लागून सेल करपाक मातशी डिफिकल्टी जातली आनी हांगा आमकां आमच्या पंचायती अंडरूच हांगा एक स्टॉल अवेलेबल करचो. आनी तेका लागून आमच्या डीआरडीएच्या माध्यमांतसून हांगा तांकां पंडाल घालून दिल्लेलो आसा. तेंचे जे कितें करतली खाणां, ती हांगा बरे तरेन तेंची विक्री जावपाची, तांकां ग्रामस्थ जे कितें हांगासर तुमचे लोक आसात, तांच्यांनी हांगा येवन तेंचे स्विट्स म्हणा, हँडीक्राफ्टाचे कितें आयटम आसतले, मसालाच आसतले, ते तेंचे हांगा बरे तरेन तेंची विक्री जावपाची. तेका लागून हो पंडालाचो हे कॉन्सेप्ट आसा. आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी हांगा येवन तांकां बरे तरेन तेंच्या कडल्यान जे कितें आसा तें घेवन तांकां बरे तरेन मार्केटींग जावपाक हेल्प करची. आज हे आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा ह्याच्या अंतर्गत आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी हो उपक्रम आयोजीत केल्लो आसा. गोंयभर अशीं स्टॉलां घातलेली आसात. तेजो फाटलो उद्देश इतलोच की गांवठी गांवगिरे वाठारान ज्यो आमच्यो महिला आसा आनी तेंच्या हातीचो टेस्ट हो सगळे गोंयभर पावचो. आनी चवथीच्या निमतान ही पळय स्टॉलां घातल्यात, हो कांय भेसळयुक्त नासतना. आमकां बाजारान जर पळयत जाल्यार आज खूब भेसळयुक्त मेळटा, पूण हो प्युअर टेस्ट महिलाच्या हातांतल्यान, गांवगिऱ्या महिलाच्या हातांतल्यान ह्या स्टॉलांनी सगळे वचत थंय आमकां मेळटलो. तशेंच आज सांकवाळच्यो महिला, तेणी आपली सगळी कला हातीची, तेंचो तो पळय टेस्ट आसा, तो चवथीच्या निमतान हांगा ह्या स्टॉलान तेणी घातलेलो आसा. हांव मागता, सगळ्या गांवान उलो मारता की तेणी भायर बाजारान खंय वचनासतना ह्या स्टॉलांनी तेंचे परचेज म्हणल्यार विकत घेवचे, जेणे करून आमची चवथूय बरी जातली, आमकां कांय मालूय पडची ना, कित्याक हो टेस्ट तेणी पळोवचो. आनी परत एकदां हांव स्वयंपूर्ण गोवा, आमची महिला स्वयंपूर्ण जावच्यो म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंतान, आमचे ऑनरेबल सीएमान जो उपक्रम राबयला, ताका लागून हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा, सरकाराचे धन्यवाद म्हणटा. आनीक महिलांक हेज्याय फुडें ते आत्मनिर्भर जावच्यो, स्वयंपूर्ण जावच्यो अशें म्हणून मागता आनी देव बरें करूं. हांव आमचे कोरचाली कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच आख्खे गोंया आमचे चवथीची हांव पयली परबी दिता 5 दीस फुडें. आनीक आयज हांगासर आमी चवथीच्या निमित्तान हांगासर आमचे जे सांकवाडी जी विलेज हाचे आमचे सगळीं महिला मंडळ, तशें आमचे सांकवाडचे पंच बाब तुलसीदास नायक आनी आमचे सगळीं आमची भाव भयणां हांगासर आसात. बरेंच एक उमेद दिसता. आयज जे आमचे गोवा गव्हर्मेंटान जे महिला मंडळ, जे सेल्फ ग्रूप जे आसा, तांकां एक मदत केल्ली आसा, एक पेंडलाक तांकां एक पेंडल घालपाक, बाकीचे कितें हें आसा, गव्हर्मेंटान सपोर्ट केल्लो आसा. कित्याक आमचे जी महिला आसा, जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, जे महिला मंडळ आसा, तांकां एक आमचे गांवचे जे स्वीट आसा, जे आमचे गणेश लागीं पावल्ले आसात आनी हे गणेशा खातीर आमचे जे स्वीट जे आसा, ते आमचे लोकांक जे लोकल आसा, हांव मागता आमचे जे सगळे गांवचे भावा भयणां, तांकां जाता ते भाशेन महिला मंडळ जे हे पर्सनल लेवलाचेर कांय ना, पूण जे ग्रूप आसा, ते आपले जो ते स्वीट करता, ते आमच्या लोकांक गांवां गांवांनी पावयता. आनी आमचे ही गांवचे जे आमचे स्वीट आसा, ते आमकां दिसता गोंयचे आनी आमचे खास लोकांनी आमच्या हातांनी केल्लें आमचे हें स्वीट जावन आसा. हांव मागता आमचे सगळे जे गांवच्या लोकांनी ताचो तांकां बरो सपोर्ट करचो आनी हें जें स्वीट आसा, तांणी घरां घरांनी व्हरचें, अशें म्हजी मागणी जावन आसा. आनी हांव सदांच जें म्हजे लागीं कितें जाता, ते भाशेन हांव सदांच आमचें जें महिला मंडळ आसा, तांकां सदांच म्हजो सपोर्ट आसतलो. जेन्ना की तुम खंयच्याय कामा लागून कितेंय तर तुमकां जाय जाल्यार म्हज्या लागीं जाता ते भाशेन हांव तुमकां सदांच तुमच्या बऱ्या आसतलो, अशें हांव तुमकां